In a stunning display of creativity, Satish and Satyavan Kaurekar crafted a Ganesh decoration that transports viewers into a dreamlike world of clouds. Using soft white cotton to replicate fluffy clouds, the duo created a serene and magical atmosphere, making devotees feel as they were floating in the sky alongside Lord Ganpati. The breathtaking display captivated all who witnessed it, adding a unique and ethereal touch to this year's festivities. तुम्ही पळोवपाक शकतात की हांवें डेकोरेशन केल्लें आसा. थीम दवरिल्लो आसा मळब. मळबाचेर असो ढगांतल्यान गणपती आमचो वयता, स्वर्ग भ्रमणाक वयता, अशें करून हांवें तें डेकोरेशन केल्लें आसा. तुमी गणपतीचें पळोवपाक शकतात की तांबडो आसा आमचो गणपती. हे खूबच कमी पळोवपाक मेळटले. खूब पयलींचे गणपती हे तांबडे आसलेले. तातूंत खूबच चेंजीस आसा. ताजे दोन्ही दांत आसतले, तुमकां खूब दोन्ही दांतूय दिश्टी पडटले. ताजे मुकुट डिटेलिंग आख्खे वर्ण तांबडे आणि खूबच छान अप्रतिम अशी तेणे मूर्तिकारान घडयलेली आसा. हो मूर्तिकार आसा तो सुशांत शेटकर. कॅपी तुमकां दिश्टी पडटले. तेगे गणेश शाळा आसा. खूबच अप्रतिम चिकण मातयेची तो गणपती करता. आणि मागे एव्हरी इयर चेंज आसता डेकोरेशन थीम. ओमनो हांवें मळबाचो थीम घेवन डेकोरेशन केला. हो पॉलिफिल कॉटन यूज केल्लो आसा. भितर लायट्स घालून हांवें मळबाच्या थिमाचें डेकोरेशन केल्लें आसा. अर्धा अर्ध क्रेडीट वयता मुर्तेक वयता. मुर्ती खूबच अप्रतिम जाल्ली आसा. खूब डिटेलिंग आसा, बारीक फायन डिटेलिंग, आनी चिकण मातयेची इतली फायन डिटेलिंग करप ही खूबच अप्रतिम.